धुलेर म्हापसा मेन रोड हेच्या फुडें धुलेर फुटबॉल स्टेडियम हो शेट्यवाड्यार रोड गेला. हो फुडें पेट्रोल पंपा कडेन शिवोले बी तेवटेन गेला आनी हो डांगी कॉलनी रोड गेला. कितें शेनवारा गटरां ओपन करून हांगासर दवरल्यात. पावसान तेंच्यांनी गटरां साफ करपाचें काम हातीन घेतला आनी जी माती काडून गटरांची सगळी घाण आहा ती काडून रस्त्यार दवरल्या. आनी तेजी परिस्थिती कितें जाल्या पळय ती अर्द्या रस्त्यार येयल्या. पावस चालू आहा, पावसान ते सगळे चिखल जालो, लोक पडत आहा. राती एकलो हांगासर पडलो वाळके शॉपाच्या फुडल्यान हे. आनी हांगासर पयलेच म्हणटा तो नेरो रोड हो लोकांक चलोंक मेळना. हांवें कितलेच फावटी दाखयल्या. वाळके शॉप टू पेट्रोल पंप लोकांक जेन्ना अशें जेन्ना गाडयो येतात तेन्ना अक्षरशः खळयेन देंवचें पडटा. हांवें दाखयला बी. आतां सुद्दां लोकांक खळयेन देवंक मेळना. कित्याक ही सगळी घाण घातल्या. ह्या घाणीन हांगासर सगळ्यो कोयच्यो बिच्यो मिक्स आहा, बाटल्यो फुटलेल्यो आहात आनी ट्रॅफीक पळय कितली आसता ती. कितें हे पळय कितें आसा तें. हें पळय हो चिखल पळय कसो आला तो. ह्या चिखलांसून सिनियर सिटीजनांक इतले त्रास जाता तांकां चलोंक मेळना. आतां आमी पळयलां आतां एकल्याक 5 मिनटां मातसो एक दोन स्टेप्स सुद्दां फुडें वचोंक मेळना. तितून ह्यो फातरी घातल्या तेंच्यांनी कश्यो फातरी घातल्या ते पळय. आतां हांगाच न्हू हे खूब कडेन आहा म्हापशान. आनी ओणू तेंच्यांनी सारको हेवच केल्लो आहा की खुबूच लेट केला तेंच्यांनी, खुबूच लेट. बाजारान सुद्दां खूब कडेन काडून दवरल्या. आतां पळोवंक जाय ते काडून हेला जाल्या. हे जे आतां गटराचे सगळे काडून तुमी दवरतात सगळी घाण न्हू ती. हांगा फ्रिली कोण चलोंक शकना. आतां पळय आतां ती मॅडम आतां चलताली फातर वर येयली पळय. दाखय सुर्याकांत. हे पळय हे पळय पळय कितें आतां पळय. हे पळय हेजेर पडटलो मोडटलो काय ना हेजेर. हां पळय हे पळय हे आतांच न्हू पयलीं अशें ना. कितें लोकांनी चलपाचें कशें कितें सांग. आतां बशीक उबे रावतलो जाल्यार हांगासर बस स्टॉप ना. आतां थोडे भुरगे कामाची येतात हांगासर बशीक उबे रावतात. पळय कितें आतां परिस्थिती पळय. तांकां त्या गटराच्या घाणींतून बशीन वचचें पडटा. आनी ह्यो फातरी हांगासरूय अशेंच जाल्लेलें आहा. ह्यो फातरी पळय कितें जाल्या पळय. हे पळया परिस्थिती म्हापशाची पळया कितें जाल्या ती. वस जाल्लेली आहा वस. शेनवारच्यान ती माती हांगासर आहा. कितें म्हणटाले तूं. ह्यो फातरी हय कितें करता काय हे फातरीचेर आता 10 वर्सां जाली तो फातरी घालून. कशें जाता तें. बदोशें आसा. आनी तो प्रेमा हे कोणाक लागता. म्युन्सिपाल्टी लागता काय PWD. हां मातसो कोण लागता. PWD लागता पूण म्युन्सिपाल्टी करता ते आतां. म्हणजे इतले डिले कित्याक ह्या फावटी. असा कोणी कॉन्ट्रॅक्टर कोणी घेवंक ना दिसता. कोर्ट कोणी करूंक ना दिसता. कित्याक लागून काय त्याक म्हाका काय खबर ना तेतुले. पूण तो हेणी काका हांवें काल काड सांगलेली माती. काल काडटा सांगला, आयज काडटा सांगला, परतून दनपारां काडटा. आमोणकराक वचोन पसलीन मेळ्ळा. ताका सांगलें माती काड. म्हाका चलोंक जायना. हांव चलोन भोंवता अखेर हांव चलोन वयता कोणचेनी पडटा. तरी पूण म्हाका सांगता आमोणकरान म्हाका धुळेरान धाडलो. ट्रक येयला म्हणून वचोन पळय हांव येयलो हांगा बाळके शॉपार तेन्ना ट्रक ना हांगा. तरी पूण ताका कॉन्ट्रॅक्टर आतां फोन मारला. कॉन्ट्रॅक्टराक सांगला हांवें जर कोण पडत जाल्यार तुजी रिकवरी करतलो म्हणून आमी. बिलां कोणाच्या हॉस्पिटलान गेलो कोण पांयांक कितें लागलें तेची रिकवरी बिलान आमी काडटले म्हणून. ताका तो कॉन्ट्रॅक्टर निकतो सांगला. तिने आतां म्हाका कॉल मारला. हांवें कॉल रिसीव करूंक ना. पण हो जो कॉन्ट्रॅक्ट प्रायवेट दिला न्हू. हय तेणीच व्हरपाक तेणीच व्हरपाचें डेब्रीज सगलो. केन्ना व्हरपाक 8 दिसान 10 दिसान ते दिसाच व्हरोंक जाय तेणी. मागीर अशें कितें करचें ते काय खबर ना. ते आतां आमोणकरान पळोवपाचें. आतां पावस जे पडलो. पावस लागला आनी वयल्यान रस्तो नेरो आहा. ताका सांगला सगळें एक्सप्लेन केला ताका आमी. काल ताका आपूण हाडला पर्सनली कॉन्ट्रॅक्टर. काल पर्सनल कॉन्ट्रॅक्टर हाडून दाखयला सारकी ट्रॅफीक प्रॉब्लेम आसा. कोणाक कोंचे लागता कोणाक केला पूण तो आयकपाक तयार ना. आतां कॉल मारला म्हाका. पूण तो आनी आमोणकर म्हाका बदू धाडलो. म्हाका अजाप दिसता. म्हाका तेंचे सिनियर सिटीजन हांगा धाडलो ट्रक येयला म्हणून सांगपाक. पूण ट्रक काय हांगा पावोंक ना. म्हाका कितें करता ते म्हाकाय कळना. हे अजूनय माती काडूंक ना. आनी कॉन्ट्रॅक्टर आतां फोन मारला. ताका सांगला सगळें रिकवरी करतले म्हणून. कोणाक कितें जालें जाल्यार लोकांनी सांगला हांवें सगळें बिलां दिया हांव व्हरोन दिता म्युन्सिपाल्टीक म्हणून. आतां जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा आतां आमच्या फुड्यान प्रेमा आहलो वॉर्ड नंबर 5 हो प्रेमा आमचोय शेजारी. तेजी डेलीची वाट. तो बाबडो चलोनूच येता. तो केन्ना स्कुटरीन भोंवना. तुका त्रास जाता न्हू. ताकाय त्रास जाता. ताकाय घेवचें पडटा. गाडयो हांगा येता असो चल्लो का मातये वयरसून. अशें आमी पळयता. आतां लोकांक त्रास जाता. ते आतां सिनियर सिटीजन पळयले आमी तांकांय चलोंक जायना. आनी जे तुमी कॉन्ट्रॅक्ट दितात त्याच दिसा ती व्हरोंक जाय खंय म्हणून ते आतां तशें दवरतात. जे कोण आतां हेजे वयर आहात इंजिनियर आहा कोण तेंच्यांनी पळोवंक जाय न्ही हें कितें चल्लां पळय रे. हें हांगाच न्हू म्हापशान खूब कडेन अशेंच आहा. आनी वर्सा सेम प्रॉब्लम. आनी ओणू आनी तेंच्यांनी सामकें म्हाका दिसता ओणू लेट गेला खूब. जून म्हयन्यान गेला.
आनी चिखल जाला पळय चिखल कसलो बरो चिखल तो लोकांक शॉपांकूय मार बसला कोणाक गिरायकूय जायना. नितीन वाळके हांगासर आहा आमचो सिनियर सारको नितीन वाळके शॉप मागीर सायडीक बरवे आहा तेका तेच प्रॉब्लम जाता. म्हणून हेजेर कितें जर करा आनी ताका तें बेगीन मातशें हें आहा घातल्यार तें मातशें उडे येता येता करून कशें जावचें पडटा म्हणजे पळय पळया हेवटेन कोणूय दाखोवचें कोणूय येवचो हांगासर ऑफिशियल कोण येवचो आनी चलोंक दाखोवचें आतां ह्या टायमाचेर कितें पळय कितें आहा तें पळय पळय आनी आतां बरें लेवल जालां पळय हांगासून गाडयो वता मुखार सारकी हांगासर बरें जालां डिजायन पळोवंक जालां आतां ही आतां गटराची माती काडल्या गाय काडल्या म्हाज्या बरोबर सुर्याकांत आहा सुर्याकांत कितें म्हणटा हेजेर तूं हे जे इतके दीस आता शनिवार दीस काढला म्हणटा इतको ते टायम लागता हे काडपाक. अरे काढले जाल्यार परत तुम्ही असले तशे गाडयेन घाला आनी व्हरा मरे तुमच्या गाडयोय ना मनीस ना म्हणटात हे ठीक आसा मनीस खंयच्यान ना खंयच्यान म्हापशान भरपूर भरलेले आसात हेचेर गांधी चौकाचेर ते मेळटात पण गाडयोय ना तुमच्या कडेन. आतां पळोवंक गेल्यार हांगासर जे टू व्हिलरवाले आसा तांकां इतकी अडचण जाता जे 4 व्हिलर येयले तांकां गाडयो किंवा बस काडटना पळय कितके त्रास जाता ते. आयज जे मनशांक हांगासर रावतात स्थानीक जे आसात तांकां चलपाक हांगासर मेळना वाट ना हांगासर. त्या चिखलांतल्यान वयतले लोक हो जो चिखल काडलेलो आसा त्या चिखलांतल्यान लोक वयतले चलत वयतले. जरा तरी माणुसकी आसूनी जरा माणुसकी एकदमच सोडूंक नाका. आता जेसुओ जो वॉर्ड जो जे मतदार संघ जो आसा जेसुवान कितें केलें जे पावस आहा ते दाखयता पावसाच्या टायमार दाखयता आपल्याक म्हणजे रस्तो करपाचो आहा रस्तो करूंक मेळना म्हणजे जे रस्त्या टायमार तेचे कडेन हे येयल्ले आसा जी कामां आसात ते रस्त्या टायमार तेंचे कडेन पयशे फंड सगळे येयल्ले असतात आनी त्या पयलीं कांयच ना. जे कॉन्ट्रॅक्टर असतात त्या कॉन्ट्रॅक्टर कोण कमी जास्त घेता तांकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळटा. पण जे लोक त्रासान पडटा तांकां त्रासान पडल्या पडो मेल्या मरो. अरे जरा तरी विचार करा मनशांचो. स्थानीक जे आसा तांकां चलूंक मेळना वायट दिसता. हांव हांगासर उबो आसलो आनी मनीस जी घोव आयला अशी वयताली जाणटेली तांकां चलूंक मेळना. आतां स्कुटर कार पडलो जाल्यार कोण जबाबदार ताका कितें लागले मोडून पडलो जाल्यार जबाबदार कोण हाका. प्रत्येक ठिकाणी म्हापशा पळोवंक गेल्यार ज्या ठिकाणी प्रत्येक ठिकाणी पळोवंक गेल्यार खड्डे आसा रस्तो सारको नाच. हेचे जेसुवान कांयच केल्लें ना म्हापशान. ताका आतां जे PWD वगैरे आसात जे सरकारी यंत्रणा जी आसात ती निजून आसात जेसुवाक कांयच पडलें ना. हे पळय ते पळय कशी आता जाणटेली ह्या आपल्या फुडें येतालो तो फाटीं बशीक लागून फुडें गेले पळय तांकां चलूंक जमना. हे फुटपाथ सुद्दां ना गटार आसा ओपन आसा. हे पळय जाणटेलो आतां येता पळय. ही म्हापशाची परिस्थिती आहा आनी ही धुळेराची परिस्थिती आहा. 30 वर्सां पयलीं हांगासर फुटपाथ जावंक जाली ती जावंक ना आनी आयज परिस्थिती अशी करून लोक जे खळेन देंवताले ते खळेनूय देंवंक मेळना. हें आहा ह्या चिखलान पांय घालतले गोंयचे आहा पळय आतां सिनियर सिटीजन तेंची परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती चलोंक मेळटाल्या पळयात रस्त्याचेर ह्या गाडयो पळय कितें आहा मातसो चिता रे बाबा कितें करता तुमी मातसो चिता. हें काडल्यात मरे व्हरा मरे गमते व्हरा न्हू तुमी लोकांनी चलपाचें खंय रे. हांव पळयता शेनवारच्यान पळयता त्या सिटीन आहा. हे ना रे सिटी न्ही रे हे सिटी म्हाका तर दिसना हे खेडेगांव कशें दिसता म्हाका. हे पळय मरे हे पळय हांगा कोणचे बी हांगा मरे पळय कितें कितें आहा तितून पांय घालून चलपाचें आमी. हे पळय बॉटल आसा कवची आहा. रस्त्यार येयला पावस पडलो तुमी हे केन्ना करून जालेले हे तुमी फाटल्या म्हयन्यान करून जालेले. एक म्हयनो पयलीं करून जाले पावस पडच्या पयलीं. आतां म्हणजे पावसान स्टार्ट केल्या तुमी परिस्थिती पळय कितें करून मेळटा ती. लादयो सुटलेले आसात. हे पळय पाद्र्यो वर्साचे 12 म्हयने अशे आसतात. पाद्री सुद्दां तुमच्या घोड्या कडेन घालपाक पावस ना. आतां पळय आमचो सिनियर सिटीजन तो आतां वयता ताका कितले त्रास जाता ते पळया. आतां उबो आहा पळय रस्तो केदो आहा रस्तो केदो आसा हेका चलपाक मेळना पळय फुटपाथ ना. आतां कोणाय लक्ष दिना. हांवें कितले व्हिडियो दाखयले हांगा गोंयचे पळय ह्यो गोंयच्यो सुद्दां तुमी हाडून रस्त्यार उडल्या तुमी पळय समज हे कोणाच्या पांयांक भरात कितें पळय. अशे बरेचशे आहात कश्यो कोच्यो आसात बरेचश्यो आहात. हे आतां गोंयचे हांगासर आहात हे हितून हे जे काडून दवरला आहले गटरांतले ह्यो फातरी सारके ना पांय घालपाचो भंय दिसता. पांय म्हणल्यार आमी गेले मागीर कितें
कितें परिस्थिती करून उडयल्या पळय हांगसर. घे घे नितीनाक घे. नितीन कितें म्हणटा कितें सकाळी जाता न्ही आतां शेनवार त्यांच्यानी काढलाय रोकडच आम्ही दुसऱ्या इथं व्हरता इंजिनियराक सुद्धा फोन लायलो आमच्या वॉर्डाचो आमोणकार सुभाष आमोणकार खूप पहिले सांगले धाडला तुका परत सेकंड डे सांगले धाडला आपण काय येऊंक ना हां आमचे वोगालूय न्हिदल्यात वोगालूय न्हिदला आनी आमचो आमदारूय जंपत कांयच ना युजलेस म्हणटा तसो हां 25 वर्सां बापायन हे केले आमकां हांगासर हे मागलो 25 वर्सां पयलीं हे रे स्पीड ब्रेकर मागलो की हांगा एक्सिडंट जाता तेचेर सगळे जागे रेडी जाल्ले तेंच्यांनी फायल काडून सायडीक दवरले तशें उरले कांयच करिना म्हापशाचे जितके आमदार निवडून येतात पळय कांयच करिना म्हापशा खातीर आयज बाकीच्या सगळ्या हेतूनी हेच जाला भवन जाला त्या म्हापशान कित्याक जायना इतकी वर्सां हां 25 वर्सां जावन 25-30 वर्सां जालीं तेंचे कडेन कित्याक जायना काय म्हणटा सगळ्या बरं आतां पळय मांद्रा सुद्दां जाता शिवोले जाले हांगा जाले सांखळे जाले बिचोले जाले म्हापशात कित्याक जायना म्हणजे आमच्या म्हापशाचे आमदार इनएफिशियंट म्हणटा तशें. आता पळया कशें कितें ते लोकांचे जे म्हापशेकार आसा ते म्हापशेकारांक आमी म्हापशाकार असल्यांक निवडून दिता हां ते पळय एक पावल फुडें घालूंक मेळना पळय हे सोड हांगा पळय म्हाका कितें जालां ते ट्रॅफीक जॅम सारकी सांगलां हांवें तेका आनी काडटा रोखडे काडटा म्हणलो सकाळी सुद्दां येयल्लो तो कॉन्ट्रॅक्टर काडटा म्हणून गेला तो येवकूच ना परत आनी फातरी जावपाक आनी खंय न्हू कितें हे पळय मरे ही परिस्थिती पळय बशीनसून देवात न्हू कोणाचो तर पांय मोडूंक जाय गटान वयतलो 100%. आणि दुसरे आता नितीन आता वाळके जे आता शोभा वाळके तो नितीन उलयता आमचे कडेन तो म्हणटा सारकें की हांगा स्पीड ब्रेकर फाटल्या 30 वर्सां पयलीं जावंक जाय आसलेलें पण कांयच ना ते लोकांक क्रॉस करूंक मेळना हांव फुडें म्हाका क्रॉस करूंक मेळना ही परिस्थिती जाल्लेली आहा आनी आयज तेंच्यांनी आतां हें दवरलां काडून न्हू हें परतें वयता भितर ह्या व्हाळान परतें वयता भितर आनी रस्ते जाल्लेले आहा सगळ्याक पावसाक लागून तरी सुद्दां तेंच्यांनी काडूंक ना काल पर्यंत वाट पळयली लोकांनी कितें करप लोकांनी चलपाचें खंय पळय पयलेच लोकांक चलोवंक मेळना ह्या रोडाचेर पळय ते जाणटे हां अरे मात तर कितें तर करा रे मातशें तर कितें करा दाखयता हें तर व्हरोंक लाया रे मातशें बाजारांत पळोवन हांवें व्हिडियो केलो 2 म्हयने बाजारांत तुमी ते सगळे घाण काडून दवरलेल्यात हॉटेल आमचे शांतादुर्गाच्या फुडल्यान न्यू शांतादुर्गा फुडल्यान कितें हे आतां कितले शेनवार 5-6 दीस जाले काडून आतां आमच्या हॉटेलार गिरायक येयना गाडी लावपाक मेळना आनी 4-5 फावटी फोन केलाय आनी गाडी लोकांक त्रास जाता गाडयो सगळ्यांक स्टॉप जाता म्हणून आतां काय ना म्हाजे कस्टमर येयना कस्टमर धरना भितर धरा. आता ही परिस्थिती आणि स्थानिक दुकानदार जे आसात दुकान गोंयकार भायले तर सुद्दां न्ही जे वोटर आसात तांकां त्रास जाता इतके विचार करा आणि वोटींग करून तुमकां निवडून हाडले तांकां इतके दुखयता तुमी अरे जे गटर आसात जे गटरांतले काडले जाल्यार काडून तुमी व्हरा न्ही अरे तेतून काची आसा आणि कितें कितें जे जाणटे भोंवतात हांगासरले वयता तांकां वचूंक सुद्दां मेळना ते वयतना सुद्दां विचार करतात अरे खंय तरी हे लादी जी आसा जी ती हल्ली जाल्यार पडलो जाल्यार मोडून पडलो जाल्यार ताका हय तांकां पोसपाक आतां एक मनीस जाणट्यांक ते सारकें जावचें ना अशी परिस्थिती आसा आं अरे जरा तरी मात तरी विचार करा आतां पावसाचो आनी सगळी घाण ती बायलां बाबडी रावता तांकां हे कर बशीक लोक रावता तांकां रावपाक सुद्दां मेळना अशें हां गटर कांयच ना रावपाक येत ना न्हू ताका बस स्टॉपूय ना तितून आतां हें घालून दवरा पडपाचो